कॉन्फरन्साक हांव आमचे सगळे पत्रकार बंधू इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे सगळे रिपोर्टर्स हांगा सगळ्यांक ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक येवकार दिता. आनी आयची प्रेस कॉन्फरन्स स्पेशल आमी आपयल्या ती म्हणल्यार इतल्याच खातीर की आमचे कडेन आमच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर संजीवनी सहकारी साखर कारखानो आसा आनी ह्या संजीवनी साखर कारखान्याक 19-20 सान इश्यू आसलो आनी 19-20 सान हो संजीवनी सहकारी साखर कारखाना बंद आसा. आनी 20-21 सान ह्या कारखान्याक आमी कितें कितें एक्टिविटीज केल्यो, ज्यो एक्टिविटीज आसल्यो इन इंट्रस्ट ऑफ द फार्मर्स, जे पळय आमचे गोंयचे शेतकार आसले, स्पेशली शुगरकेन ग्रोवर्स आसले, ह्या शुगरकेन ग्रोवर्सांच्या इंट्रस्टा खातीर गव्हर्मेंटान आनी डिपार्टमेंटान आमी कितें कितें केलें हें ब्रीफ करपा खातीर आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयले कडेन आसा. तुमकां खबर आसतली 20-21 वर्साक सावन शुगर फॅक्टरी जी आसा ही टोटल शटडावन जाली. आनी ही शुगर फॅक्टरी शटडावन जातकीर गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेतलें की शेतकारांक कसलीच हार्डशीप येवपाक जायना, शेतकारांक कसलीच डिफिकल्टी येवपाक जायना. आनी ही डिफिकल्टी येवची न्हू आनी हें एसेस करपा खातीर गव्हर्मेंटान एक कमिटी फॉर्म केली अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ एडवोकेट नरेंद्र सावयकर. आनी ही कमिटी फॉर्म केली आनी ह्या कमिटीची फर्स्ट मिटींग जाली. ती मिटींग आमच्या हॉनरेबल चीफ मिनिस्टरान एटेंड केली आनी चीफ मिनिस्टरान त्या मिटींगेक एश्युअर केलें की एश्युरन्स दिलें की खंयच्याच शेतकाराक वील नॉट फेस एनी हार्डशीप, शेतकाराक खंयच इश्यू जावपाना, शेतकाराक कांयच लॉस जावपाना. आनी एज अ गव्हर्मेंट आनी एज अ डिपार्टमेंटाची एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमी शेतकारांचो इंट्रस्ट जो आसा तो आमी प्रोटेक्ट करतले म्हणून. सो ही जेन्ना फर्स्ट मिटींग जाली अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ एडवोकेट नरेंद्र सावयकर, तेन्ना डिसिजन जालें की एक स्पेशल स्कीम काडपाची गव्हर्मेंटा कडल्यान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची. आनी ती स्कीम आसली स्पेशल एसिस्टन्स फॉर शुगरकेन ग्रोवर्स. शुगरकेन ग्रोवर्स जे आसा तांकां स्पेशल एसिस्टन्स दिवचे. फॅक्टरी बंद आसूं, फॅक्टरी ऊस फॅक्टरीन कितें करपाचो तें डिसिजन जाल्लें नासलें, पूण शेतकारांक एसिस्टन्स हें मेळपाक जाय. सो हेचे खातीर गव्हर्मेंटान एक क्रायटेरिया फिक्स केली कितें की फाटल्या 5 वर्सांक शेतकाराचें एवरेज प्रोडक्शन, म्हणजे 5 वर्सां भितर तेजी जर एवरेज प्रोडक्शन कितलें आसा, सपोज एक 70 टन पर हेक्टर तेजें प्रोडक्शन आसा आनी हायेस्ट प्रोडक्शन जें आसा तें आमच्या गोंयच्या कंडिशनाक एक सादारण 80 हेक्टर धरलें पर हेक्टर हायेस्ट प्रोडक्शन. सो ह्यो 2 क्रायटेरिया फिक्स करून गव्हर्मेंटान हे स्पेशल एसिस्टन्स फॉर शुगरकेन ग्रोवर्स जे आसा तांकां स्कीम डिरायव केली. आनी ह्या स्किमीक अंडर प्रत्येक शेतकाराक बेस्ड ऑन तेंचें जें पळय एवरेज प्रोडक्शन आसा त्या प्रोडक्शनाच्या अंडर तांकां कॉम्पेन्सेशन फिक्स केलें. आतां हें कॉम्पेन्सेशन फिक्स करता आसतना पयलीं वर्साक 20-21 हें स्टार्ट जालें आनी पयलीं वर्साक एवरेज प्रायस जो आसलो तो सादारण एवरेज प्रायस 3,000 रुपया पर मेट्रीक टन फिक्स केलो 20-21 वर्सांक. आनी त्या वर्साक आमी सादारण 734 शेतकारांक हें कॉम्पेन्सेशन दिलें, हें स्पेशल एसिस्टन्स दिलें. 21-22 वर्सांक कॉम्पेन्सेशन 2,800 आसलें आनी आमी सादारण 690 शेतकारांक आमी कॉम्पेन्सेशन दिलें. 22-23 2,600 रुपया पर मेट्रीक टन आनी सादारण 669 शेतकारांक कॉम्पेन्सेशन दिलें. 23-24 2,400 रुपया पर मेट्रीक टन 682 फार्मर्सांक हें कॉम्पेन्सेशन दिलें. आनी 24-25 वर्साक म्हळ्यार गेल्या त्या वर्साक 2,200 रुपया पर मेट्रीक टन आनी सादारण 697 शेतकारांक ह्या स्किमीचो बेनिफीट मेळ्ळो. सो टोटल आमी जर फाटल्या ह्या 5 वर्सांच्या स्किमीच्या पिरियडा भितर आमी टोटल जें पळय एसिस्टन्स ह्या शेतकारांक दिलें तें सादारण 46.89 crores रुपीजाचें कॉम्पेन्सेशन शुगरकेन ग्रोवर्सांक दिलें. आतां ही स्कीम करता आसतना आनी एक सवलत आसली शेतकारांक, ह्या पिरियडा भितर तुमकां कॉम्पेन्सेशन हें फिक्स मेळटलें गव्हर्मेंटा कडल्यान. हेच्या अतिरिक्त तुमी तुमचो क्रॉप मेनटेन करपाचो, बरो क्रॉप मेनटेन करपाचो आनी तो क्रॉप तुमी दुसरी फॅक्टरीकय विका, दुसरी फॅक्टरीक विकपाक तांकां भुमा दिल्ली, तांकां फ्री हँड दिल्लो. तुमी सपोज जर तुमचो प्रोड्यूस आसा तो तुमी दुसऱ्या खंयच्याय फॅक्टरीक विकात किंवा तुमी गोडा खातीर यूज करात. थोड्या शेतकारांनी गोडाकय बी यूज केलो तो ऊस तेंचो. आनी थोड्या फॅक्टरींनी खानापुराक एक लयला म्हणून फॅक्टरी आसा, त्या फॅक्टरीक तेणी तो ऊस विकलो, जेणे करून शेतकारांक एडिशनल सपोर्ट मेळ्ळो, एडिशनल तांकां पयशे मेळ्ळे. सो हेजेर गव्हर्मेंटाचें रिस्ट्रिक्शन कांय नासलें.
सो हेजे अतिरिक्त म्हणजे जो पळय स्पेशल एसिस्टन्स आसलो तेजे भायर शेतकारांक हे पयशे मेळ्ळे. आतां हें जेन्ना आमी करता तेन्ना जर आमी फॅक्टरी म्हणून फॅक्टरीचो जर आमी नियाळ जर घेतलो जाल्यार 19-20 वर्सांक आमच्या फॅक्टरी कडेन सादारण 210 कामगार आसले. 210 कामगार म्हळ्यार कशें आसा, फॅक्टरी बंद आसा म्हणटकीर कामगारांक बी अशें वाऱ्यार उडोवपाक जायना. कामगारांचें हित जपप हेंय बी डिपार्टमेंटाचें आनी गोवोरमेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली. सो त्या वर्सा आमचे कडेन सादारण परमनंट जे पळय वर्कर आसा ते सादारण 114 आसले. मागीर कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसले ते 90 आसले आनी डेली वेजीस 6 वर्कर्स आसले. सो टोटल 210 वर्कर्स संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याचे आसले. आनी ह्या वर्करांचोय बी पेमेंट, त्यांचो सॅलरी ही बी रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकारची आसले कारणान सरकारान टायम टू टायम तांकां ग्रांट्स इन एड दिले. डिपार्टमेंटा मार्फत संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याक ग्रांट्स इन एड दिले आनी सादारण ग्रांट्स इन एड आनी तेंची बाकीचे आनीक एक्स ग्रेशिया म्हण आसली जे तांकां वर्कर्सांक बेनिफिट्स मेळटा. सो ते टोटल एक्स ग्रेशिया आनी ग्रांट्स इन एड म्हणजे सॅलरी फॉर्माक सादारण 26.46 करोड 26.46 करोड्स ग्रांट्स इन एड्साच्या रुपान आमी संजीवनी सहकारी साखर कारखान्याक दिल्ले कडेन आसा. सो ही स्कीम जी आसली ती सादारण फिक्स आसली, 5 वर्सां खातीर स्कीम डिक्लेअर केल्ली आनी 24-25 वर्साक ही स्कीम आसा ती सोंपली. सो अंदूच्या वर्साक गोवोरमेंटान नवी स्कीम काडल्या आनी ह्या नवी स्किमीच्या अंडर जो एखादो शेतकार शुगरकेन ग्रो करता, जो ग्रोवर म्हूण आसपा जायो आनी तेजे कडेन व्हॅलीड कृशी कार्ड आसपा जाय. म्हणजे तुमकां खबर आसा की शेतकी डिपार्टमेंटाची खंयची स्कीम जर घेतलो जाल्यार तशी सिजन जर पळयलो जाल्यार तो जानेवारीच्यान स्टार्ट जाता. जानेवारीसान लोक नवीन लागवड जी आसा, नवीन प्लांटेशन जें आसा तें स्टार्ट करता. हार्वेस्ट बाय मार्च एप्रील पर्यंत करता. हार्वेस्ट करून सोंपता. आणि सध्या स्थिती संजीवनीची कितें आसा? कितें प्लॅन बी आसा संजीवनी साखर कारखाना रिवायव करपाक? ना, संजीवनी साखर कारखाना जो आसा तो गोवोरमेंटान 2 फावटी RFQ फ्लोट केल्लो. इनिशियली खुबशे कंपनीज आयल्यो पूण जेन्ना आमी टेंडर फ्लोट केलो तेन्ना 2दा टेंडर फ्लोट केला तेन्ना कोणेच पार्टिसिपेट जालो ना टेंडराक. सो गोवोरमेंटाची अजून प्रयत्न आसा थ्रू PPP डिपार्टमेंट. अजून आमी आतां RFQ फ्लोट करतले जेणे करून मुखार कोण तरी येवन घेवपाक शकता. सर तुमी जे एम्प्लॉई म्हणले पळय आशिल्ले तेंचे कितें स्टेटस आसा तेंकां? ना, स्टेटस म्हणल्यार ते जे पळय एम्प्लॉय आसले ते परमनंट स्टाफ आसलो, तुगेलो कॉन्ट्रॅक्ट आनी डेली वेजीस. सो तेंचो स्टेटस जो आसा तो तोच आसा आनी त्या स्टेटसा प्रमाणे तांकां फाटल्या 5 वर्सांक ग्रांट्स इन एड दिवन तेंची सॅलरी सेटल केल्ली वयता. हय, सद्याक तरी कंटिन्यू आसा. आणि ते व्हेजिटेबल बी कितल्या जाणांनी अशें तुमी सर्वे केला क्रॉप चेंज केलेले? ना, सादारण आमी आतां रिसेंटली एक सर्वे आमी स्टार्ट केला पूण ऑफिशियली आमचे कडेन रिपोर्ट अजून पावलो ना. शुगर फॅक्टरीचो स्टाफ जो आसा तो सर्वे करता पूण हांवें रिसेंटली तेंचे कडल्यान फिडबॅक घेतले त्या प्रमाणे सादारण 75% लोकांक चेंज ऑफ क्रॉप केला. म्हळ्यार दुसरो जो पळय प्रॉफिटेबल क्रॉप आसा त्या क्रॉपाक लोक गेले कडेन आसा. नाव सांगता तें आतां स्कीम काडला ती नॅशनल शुगर केअर कॉपरेटिव्ह. प्रायस जो आसा पळय न्ही इट वील बी फिक्स्ड ऑन द रेट फिक्स्ड बाय नॅशनल फेडरेशन ऑफ कॉपरेटिव्ह शुगर फॅक्टरीज. तेजी भायर न्ही आमी जे पळय कॉम्पेन्सेशन दिला लास्ट स्पेशल एसिस्टन्स जे पळय दिला पळय न्ही तेवूय बी हांव एक लिस्ट तुमचे कडेन आतां शेअर करता की आमी प्रत्येक शेतकाराक म्हणजे ज्या लिस्टांक आमच्या शेतकाराचें नांव आसा आनी तेंचो एड्रेस आसा की फाटल्या 5 वर्सांक आमी कितली शेतकारांक कितें कॉम्पेन्सेशन दिलां तें. सो आनी तेजे भायर आमी एक हायेस्ट शेतकारांक कॉम्पेन्सेशन दिलां तेवूय बी आसा. ही 2 लिस्टां तुमकां शेअर करता की तुमच्यांनी एक जस्ट हें मारपाक जाता की बाबा ह्या शेतकारांक आमी कॉम्पेन्सेशन दिलां आनी कितली पर्यंत दिलें तें. म्हाका दिसता हायेस्ट आमी दिला पळय न्ही
ते डॉन बॉस्को सोसायटीक दिला म्हणजे इयर वायज दिले कडेन आसा हांवें काडलं तें डॉन बॉस्को सोसायटीक सादारण 2,33,00,000 रुपयांचें कॉम्पेन्सेशन दिले कडेन दिलां आमी सादारण आनी हें दुसरी सकल नांव आसा पळय न्ही ते जे पळय मेजर शुगर केन ग्रोवर्स आसले जेंची चड एरिया आसली अशा लोकांक आमी सादारण हे 5 वर्सांक कितलें कॉम्पेन्सेशन दिलां हेंवूय बी ह्या लिस्टांत आसा आनी एक जाय जाल्यार वेरीफाय करपाक शकता. So sugarcane farmer has been reduced? No, now it has been reduced because many farmers they have switched on the crop. They have gone to other crops because of this issue of sugar factory and some farmers they thought that we may not have future in sugarcane, so they have gone to other crops. What is the percentage of shift? It is right now it is 75%. So the yield of sugar in the state has reduced then? Will reduce? Yeah, that will reduce because Okay. standing crop is not there. Not there, So yeah. the farmers they have gone to vegetables. They may again come in sugarcane. Which vegetables have they shifted to? So they are right now they are into green chilies, bhendis, cluster bean, Okay. and They're more profitable. yeah, they are profitable. And we have a scheme under Goa State Horticulture Corporation where we give 150% the cost of cultivation. Suppose the cost of cultivation of 1 kg green chilies is 100 rupees. We pay them 150 rupees and we procure. And those vegetables are being sold through our outlets of Goa State Horticulture Corporation. So that is also a better scheme where we give 150% of cost of cultivation. Okay.